मुर्मुगांवचे सगळे जितले लोक हांगा म्हाका विशेष दिवपाक येयले तांकां सगळ्यांक हांव मना काळजांसून धन्यवाद म्हणटा. तशेंच खूब जाणांनी फोन करूनय म्हाका विशेष दिल्लेले आसा आनी थोड्यांचे फोन हांव घेवपाक पावना तांकांय हांव रिक्वेस्ट करता कितें तुमकां हांव मेसेजीस धाडटलो आनी तेच प्रमाणे आयज मुद्दाम आमकां विश करपाक लागून आख्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीच्या आमच्या सगळ्या लोकांक एड्रेस करपाक लागून आमच्या मदीं उपस्थित आसा आमचे यंग आनी डायनॅमीक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा डॉक्टर प्रमोद सावंत. तेच प्रमाणे आमचे आदले भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष तशेंच राज्यसभेचे खासदार सर सदानंद शेठ तानवडे, माझे मित्र आमचे गोवा टुरिझमाचे कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन बाब केदार नायक, माझो मित्र बाब तशेंच साऊथ गोवाचे PDAचे चेअरमॅन बाब दाजी सलकर, तशेंच आमचे WRDचे मिनिस्टर सर सुभाष शिरोडकर, त्याच प्रमाणे आमचे बिचोलीचे आमदार आणि IT कॉर्पोरेशनचे चेअरमॅन बाब आमचे डॉक्टर चंद्रकांत शेट्ये, आमचे भारतीय जनता पार्टीचे व्हाईस प्रेसिडेंट आणि NRI कमिशनर ॲडव्होकेट नरेंद्र सावेकर, तसेच आमचे हांगा उपस्थित असलेले सगळे आमचे संतोष केरकर, प्रसाद प्रभुगावकर, आमचे मंडळ अध्यक्ष ॲडव्होकेट अविनाश नाईक, आमचं जयंत जाधव, डॉक्टर धर्मेंद्र देसाई, चंद्रम पराडे, सगळे जाण सगळ्यांची नांवां न घेता खरंच तुमकां सांगपाक म्हटल्यार सदांच हांव तुमकां सांगता जेन्ना आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ना तेन्ना सुद्दां तुमकां हांव सदांच सांगता म्हज्या भाशणांत की ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचो हो मुरगांवाचेर एक स्पेशल आशिर्वाद आसा म्हणून एक तेजी सदांच आपुलकाई मुरगांवाचेर तेणें दवरलेली आसा आनी सदांच हांव तुमकां सांगता जेन्ना जेन्ना आमी कसलो प्रश्न मुरगांवाचे घेवन हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक वयतलो सदांच म्हाका ते कामाचे खंय तरी सोल्युशन मेळटा आनी ती कामां जाता. आयज व्हडलें स्वप्न मुरमुगांवचें म्हणटा जे हांवें हातीन घेतलेली ती 2 व्हडलीं कामां घेतलेली आनी आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान ती पूर्ण केल्लेली आसा. ती म्हटल्यार आमचे 20 बेडेड PHC हॉस्पिटल हे आमचे रियलिटीन जावपाक लागलेलें आसा. आयज टेंडर जाल्लो आसा. सगळे सरान जशें सांगलें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान ते म्हणटाले आयज बर्थडेच्या निमतान आयजूच फावंडेशन घालुया म्हणून. आमले सर आयज म्हाका लोकांच्या मदीं रावपाक जाय. आमी फावंडेशन ह्याच म्हयन्यान म्हणजे आता ते जुलयाच्या फर्स्ट विकाक नाल्यार सेकंड विकाक घालुया म्हणून सांगलें आसा. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आमकां स्पेशल टायम दिल्लो आसा कित्याक सगळे आमचे मुरगांवचे लोक थंयसर सहभाग जातले, उपस्थित रावतले म्हणून ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर सांगलें आयतार दीस आमी तो प्रोग्राम दवरुया आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान म्हाका सांगलेलें अशें दवर आमी त्या दिसा सुद्दां आयतार दीस सुद्दां येवन तो फावंडेशन घालुया म्हणून. सो हांव तुमकां डेट सांगतलो, तुमी सगळे जाण उपस्थित रावतले म्हाका खबर आसा कित्याक तो एक आमचो हॉस्पिटल आसा हो एक 25 कोटीचो प्रोजेक्ट आसा आनी हो इट वील बी अ बिग रिलीफ जे आमच्या सड्याकारांक आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांक हो व्हडलो रिलीफ मेळटलो. त्याच प्रमाणे आतांच आमचे WRD मिनिस्टरान सांगला जे आमचे बायणाचे आनी देस्तोरेचे फिशरमॅन आसा जेंच्या लागून थंयसर आमी क्रीक बांदता म्हळ्यार तेंची सगळी बोटी आनी तांकां थंयसर सगळी फॅसिलिटी दिवपाक लागून तोवूय एक आमचो 18 करोडाचो प्रोजेक्ट आसा. ऑलमोस्ट तो टेंडर जावन तो क्लियर जाल्लो आसा. फक्त फायनल स्टेजी एक्सपेंडिचराक लागून उरलेलो आसा. तेज्या फुडल्या म्हयन्याच्या भितर आमी तेजेर फावंडेशन घालतले. अशे हे 2 प्रोजेक्ट आसलेले. तेज्या शिवाय आमचे आतां सुभाष फळदेसाय येवन गेला. ड्रिंकींग वॉटराचो जो आमचो इश्यू आसलेलो 2 टँकी आमचे थंयसर जाता. सो हांव जाणा आमच्या मुर्मुगांवान सगळ्यांक मेन प्रॉब्लम आसा स्पेशली आमच्या सगळ्या भयणींक आनी जी आमची आई आसा तांकां कितें उदकाचो प्रॉब्लम आसा. हांव जाणा सड्याचेर सायड तशेंच जेटीचेर आमकां उदक फक्त 1 ते 1.5 वर येता दिसाक. हो एक मेजर ही टँक आमची जाल्या नंतर एटलिस्ट आमकां आमी 3 ते 4 वरांची उदक तुमकां दिवपाचो हो प्रयत्न म्हाजो आसा. आनी हे फुडें आमची एक डायरेक्ट पायपलायन येता जी पायपलायन जाल्या उपरांत म्हाका दिसता हो विशय उदकाचो विशय आसा तो आमचो सॉर्ट आवट जातलो. आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ह्या विशयाचेर गंभीरपणान काम करीत आसा आनी तो म्हाका दिसता फुडल्या 6 म्हयन्या भितर हो प्रश्न आमचो पूर्ण जातलो. आयज खूब हांव तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा जे सगळे जाण हांगा उपस्थित रावले. सकाळच्यान आमचे फेलिसिटेशन प्रोग्राम आसा. आयतार थोड्यांची उरलेली आसा तेंची आमी थोडी फेलिसिटेशन करुया आनी हांव मागता परत एकदां आमच्या मुखेलमंत्री कडेन असो तेचो आशिर्वाद आमच्या ह्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचेर सदांच आसचो. आमच्या आख्या मुरगांवच्या लोकांचेर आसचो कित्याक आयज जेन्ना आमचे कसलेय इश्यू आसा जशें सरान आतां तुमकां सांगलें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर म्हाजें घर स्कीम हे म्हाजें घर स्कीम जाल्यार आख्या गोंया भितर सगळ्यांक जर चड बेनिफीट कोणाक आसा जाल्यार त्या मुर्मुगांवच्या लोकांक आसा. कित्याक आयज मुर्मुगांवान आमचे 90%
जे लोक आसा ते गव्हर्मेंट लँडाचेर आसा आनी हेजो मॅक्सिमम इतली वर्सां केन्ना ते कोणें विचार करूनासलो तो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान तेजे विजनान तेणें तो विचार करून आयज म्हजें घर आसा तें आमच्या नांवार करपाचें तेणें प्रयत्न केलेलो आसा. तशेंच आमचे रिहॅबिलिटेशन बोर्ड आनी तारीवाडा हेंच्या लागून जी घरां 25-30 वर्सां जाली ते लोक रावता ती घरां तेंच्या नांवार केन्नाच जावपाची न्हू. बट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरांच्या आमच्या रिक्वेस्टाचेर फुडाकार घेवन आयज ती घरां तेंच्या नांवार जाल्लेली आसा. आनी त्याच प्रमाणे जेन्ना हांवें प्रश्न असेंब्लीन मारलो हावजींग बोर्डाक लागून आनी हावजींग बोर्डाची जी 4 बिल्डिंगी आसा स्वान्सी हावजींग बोर्ड हेचे 32 फ्लॅट्स आसा तांकां फ्री ऑफ कॉस्ट टोटल बिल्डिंगी न्यू बांदून तांकां सगळ्यांक 1 रुपया दिनासतना फ्री ऑफ कॉस्ट तांकां ते फ्लॅट दिता. आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर तेंच्या गव्हर्मेंटाच्या खाल्या पराणान जाल्लेले आसा कित्याक आमचो सीएमूच तेजो हावजींग बोर्डाचो मिनिस्टर आसा आनी आमचो जी दारोलकर हो चेअरमॅन आसा हावजींग बोर्डाचो. आयज सर मुद्दाम ते लेटर घेवन येयलेले आसा. हांव मागता आमच्या हावजींग बोर्डाचे जे लोक हांगा येयलेले आसा एक स्टेप फुडें येवचे. थोडे जाण या तुमी हावजींग बोर्डाचे थोडे जाण या हावजींग बोर्डाचे जे आसा ते फ्री ऑफ कॉस्ट ही सगळी फ्री 1 रुपया घेयनासतना. हावजींग बोर्डाक सगळ्यांक धन्यवाद. हे लेटर तुमचे कडेन तर गिफ्ट तुमकां बर्थडे गिफ्ट म्हणच्या परस एक बऱ्यांतले बरें रिटर्न गिफ्ट तांकां हांगासर मेळिल्लें आसा. Thank you.